नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव समिधा कुंकळकार। आयच्या लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। जुवारी पुलाच्या दुसऱ्या लेनीचे केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांच्या हस्तुकी उक्तावण। दोन लाखाच्यो भांगराच्यो वस्तू चोरी केल्या भाव भयणांक कुडचडे पुलिशेन 24 वरां भितर केले अटक। चोर मूळ बागलकोट कर्नाटकांतलो। सरकार अनुसूचित जमातीची घरां मोडपाक सोदता तरी कित्याक असो प्रश्न करीत आजीच्या मनोज परबान सरकाराचेर काडलो फोग। पर्यटकांक लुटप्यांचेर करतलो खर कारवाय, पर्यटकांची लूट नाकाच। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचे विधान। गोंयांत पर्यटन केंद्र जावपाची ताक सी फुडांतल्यान मेळूं येता येणावळ म्हणटा केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री। नवे गोंय उबारपाची आसा गरज, गडकरीचे विधान। फाटल्या 15 वर्सां सावन पंचायतीन चलपी घरपट्टीचो घोटाळो उक्ताडार हाडपाकूच हांव जाल्लो सरपंच, पदाची आस्त ना म्हणीत सरपंचान दिलो राजिनामो। आता पळयात खबरो विस्तारांत। जुवारी पुलाच्या दुसऱ्या लेनीचे उक्तावण केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांच्या हस्तुकी जाले। ह्या वेळार तांच्या हस्तुकी विविंग गॅलरी तशेंच पर्वरी सावन 6 पदरी एलिव्हेटेड कॉरिडोरा खातीर व्हर्च्युअल बुन्यादी फातर बसोवपाचो शुभारंभ जालो। प्रमोदजींनी विशेषतः ब्लॅक स्पॉट बद्दल मागणी केली होती। त्यांनी 177.73 कोटी रुपये त्याची मागणी केली होती। मी 100 कोटी रुपये याचं सँक्शन ताबडतोब करतो आणि हे पूर्ण काम त्यांनी सुरू करावं। त्यांना उरलेले 77 कोटी पण आम्ही लगेच देऊ असा त्यांना विश्वास देतो, कारण रोड ॲक्सिडेंटमध्ये मरणाऱ्यांची संख्या खूप जास्त आहे। आणि माझी त्यांना विनंती आहे की एकही ॲक्सिडेंट होणार नाही असं गोव्याला राज्य म्हणून तयार करण्याकरता आपण जरूर प्रयत्न करा। या बाबतीत आपल्याला आम्ही पूर्ण सहकार्य करू। त्यांनी विशेषतः G20च्या वेळी जो खर्च केला त्याच्याबद्दलही उल्लेख केलेला आहे। त्यापैकी 40 कोटी रुपये मी आमच्या खात्यातून त्या G20च्या वेळी केलेल्या खर्चाकरता विशेषतः मरगाव जो वेस्टर्न बायपास आहे त्याकरता देण्याची घोषणा करतो। नंतर CRF आणि सेतुबंधनमध्ये पुन्हा 100 कोटी रुपये ॲडिशनल देण्याचं देखील जाहीर करतो। त्यांनी प्रस्ताव पाठवावा। ॲन्युअल प्लॅनमध्ये ज्यांची 90% लँड पोझिशनमध्ये आहे असे सगळे स्ट्रेचेस ॲन्युअल प्लॅनमध्ये घेऊन त्याला मंजुरी देऊ आणि त्यांनी जेवढे विषय सांगितलेले आहेत ते सगळे येत्या 2 दिवसामध्ये प्रोजेक्ट वाईज आम्ही सगळा रिव्ह्यू करणार आहोत आणि नक्कीच याकडे आम्ही लक्ष देऊ। साखळी टू चोरला रोड फक्त 80 किलोमीटरचा रस्ता आहे। मागच्या वेळी आपण घेतला होता 4 लेन हायवेने, फॉरेस्ट आणि बाकी कारणाने त्याला परमिशन मिळाली नाही, पण यावेळी आपण दोन्ही ड्युएल सिंगल लेन जर हा प्रकल्प घेतला म्हणजे आहे ती लेन आणि एक्झिस्टिंग 1 लेन फक्त 80 किलोमीटर्स रोड हा जर कंप्लीट केला तर अगेन गोवा विल डायरेक्टली 80 किलोमीटरने खूप चांगल्या पद्धतीने बेळगावला कनेक्ट होईल आणि तोही प्रोजेक्ट आमचा लवकरात लवकर कंप्लीट होईल। म्हणजे गोवा हा पूर्णतः सगळ्या बाजूने सगळ्या दृष्टीने हा कनेक्टेड होईल।
भांगराची चोरी करपी 2 चोरांक कुडचडे पुलिशेन अटक केल्या। भाव भयण आशिल्ली हे दोगूय मूळ बागलकोट कर्नाटकचे। कुडचडे मार्केटांतल्या एस्मरल्डा ज्वेलर्स दुकानांतल्यान ह्या दोगांयनी 2 लाखाच्यो भांगराच्यो वस्तू चोरी केल्यो। हे विशीं पुलीस फुडलो तपास करतात। शुक्रारा भांगराची ऑर्डर दिवपाच्या नावान हात चालाकी करून भांगराच्यो वस्तू चोरपी भाव भयणांक कुडचडे पुलिशेन अटक केल्या। भाव भयण आशिल्ली प्रीती आणि प्रशांत वेर्णेकार ही मूळ बागलकोट कर्नाटकांतली। भांगर करपाची ऑर्डर दिवपाच्या नावान कांकणां आणि हेर भांगराच्यो वस्तू अश्यो वट्ट 2 लाखाचे ऐवज ह्या चोरांनी फारयले। ही बाब शेटीच्या लक्षात आयले उपरांत तांणी ह्या चोरांक सांचे भांगराची ऑर्डर व्हरपाक आयिल्ले कडेन शटर बंद करून धरले आणि पुलिशे कडेन संपर्क केलो। 24 वरां भितर ह्या चोरांक पुलिशेन अटक केल्या। हांव आसा कुडचड्यार पोलीस स्टेशनाचेर आनी कुडचड्यार पोलीस स्टेशनाक गोल्ड थीफ जे आसा ते एक भाव आनी भयण बागलकोट कर्नाटकांतली। तेंचें नांव जावन आसा प्रशांत आनी प्रीती। हांकां 24 वरां भितर सोदून काडपाक यश मेळ्ळें आसा। पोलिसाच्या म्हायती प्रमाणे जी भाव आनी भयण आसात ही जे यजमाडा जे ज्वेलरी शॉप आसा ते ज्वेलरी शॉपाचेर भांगर घेवपाक लागून येयल्लीं। भांगर घेता घेता खंय तरी थोडे भांगर तेणी बॅगां घातले आनी भांगराची ऑर्डर दिली आनी तांकां ओनरान सांगलें की सांजचें मेळटलें म्हणून। जेन्ना ओनराक कळ्ळें थोड्या वेळान की भांगर जें आसा मिसींग आसा तेणें कॅमेराचेर चॅक केलें। तांकां दिसून येयलें की हेणें थोडें भांगर व्हेल्लें आसा। सो ती मागीर जेन्ना सांजची येयली जेन्ना ओनरान ती भितर येतना शटर बंद केलें आनी पोलिसांक फोन केलो। आतां पोलिसांनी तांकां अरेस्ट केल्ले आसा आनी तेंचे 380 कलम आसा ते लायिल्ले आसा आनी फुडलो जो तपास आसा ते कुडचडे पोलीस करतात। गोमंतक टीव्ही खातीर गौरव सतरकर। रस्त्याच्या रुंदीकरणा आड थळाव्या भोमकारांचो लढो फाटल्या 1 वर्सा सावन गाजत आसा। या राष्ट्रीय महामार्गाच्या रुंदीकरणाक लागून लोकांची घरां वतात, मात सरकार आपल्या निर्णयाचेर ठाम आसा। बुधवारा सरकारी अधिकारी झाडांचे सर्वेक्षण करपाक आयिल्ल्या वेळार थळाव्या भोमकारांनी तांचो विरोध केलो। परिणाम सरकारी कामकाजात आडमेळी हाडली म्हणून पुलिसांनी तांकां ताब्यात घेतले। रस्त्याच्या रुंदीकरणा आड झाडांचे सर्वेक्षण करपाक आयिल्ल्या वेळार थळाव्यांनी खर विरोध केलो, जाका लागून तांकां पुलिशेन ताब्यात घेतले। इतलेच न्हय तर तांकां धमकायले असो आरोप आरजीच्या मनोज परबान केला। ह्या सगळ्या प्रकरणाची दखल घेवची म्हणून शुक्राराक थळाव्यां सयत ताणें गोंय अनुसूचित जमातीच्या आयोगाक भेट दिली। आयकयात ताचें म्हणणें। आमी आतां एसटी कमिशनान येयल्ले मुद्दाम की ते दीस तुमी जाणा बोमा जो इन्सिडंट जालो हांगा आमचे जे लोकल्स आसले आमचे एसटी कम्युनिटीचे हांगा लोक आसले तांकां व्हरोन पुलिशेन दवरली थंय कुळ्यार आनी जे तेंचे थंय हाल जाले सांज मेरेन तांकां दवरून धमक्यो दिले, कोणाक जॉब मेळचें ना म्हणून सांगले आनी कितें तुमी असली मस्ती करूं नाका, तुमी आडोवं नाका आनी अशें करून आयज तांकां कितले त्रास जाता ते तांकां खबर आहा। आमी सरा कडेन मांडपाक गेल्ले। आमी सराक सांगलां की जे तेंचे इश्यूज आसा ते मातशे तेंच्या लोकेशनार येवन अंडरस्टँड कर, तेंच्या वाड्यार येवन अंडरस्टँड कर। कित्याक आमी आतां ऑफिशियल रिप्रेझेंटेशन दिलात, त्या ऑफिशियल रिप्रेझेंटेशनान कितें बरोवपाक जाय तें बरयलां, बट जो मेरेन ते वाड्यार येवचे ना, तो वाडो पळोवचो ना, तो गांव पळोवचो ना, ते हायवे खंयच्यान करता, कशें करता, ते लोकांचे ग्रिवन्सीस आयकपाचे ना, आयकचे ना, तो मेरेन तेचो सोल्युशन येवचें ना। सो आतां सरान आमकां अश्युरन्स दिला की ते येतले आपल्या टिमीक घेवन, सेक्रेटरीक घेवन येतले थंय, तेंच्या कडेन उलयतले, कितें प्रॉब्लम आहा कितें आहा तें अंडरस्टँड करतले आनी फुडलो जो तेंचो स्टेप घेवपाक जाय तेंच्या कडल्यान डिपार्टमेंटाक बरोवपाचें ते घेतले म्हणून सद्या तरी तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आहा। सरकार अनुसूचित जमातींच्या लोकांकूच त्रास दिता काय कितें असो प्रश्न उपराशीत थळाव्यांनी सरकाराचेर बरोच फोग काडलो। ज्या उमेदवारांचेर विश्वास दवरून आमी वेंचून हाडलो ताणें लेगीत अशा परिस्थितीत आमकां सहकार्य केलें ना अशी खंत उक्तायत भोमाकारांनी आमदाराचेर तिडक व्यक्त केली। हेतून हांव सांगूंक सोदतां फुडें आज वचत थंय एसटीचे लोकांचेरूच अन्याय जाता म्हटलें जाल्यार फुडें खांडेपारा जालें, मागीर आतां बोमा चलता, पयर मागीर काणकोणा,
खोला चाललेले म्हणजे हे सगळे ST लोकांक खंय तरी त्रास करून हो सरकार खंय तरी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाचे जावं तांकां त्रास करून तांकां डिस्प्लेस करून दुसरे कडेन व्हरपाची तयारी करता. पूण हे लोकांची अशी परिस्थिती आज जेवतलो जाल्यार तांचे कडेन परिस्थिती ना जाल्यार दुसरे कडेन शिफ्ट जावन ते जगतले काय कितें जावं तेंगेली कल्चरल भोमा म्हटल्यार जाल्यार तेंगेली कल्चरल हेरिटेज आसा थंय देवळां आसा तेंगेली जात्रा जाता आनी कितली हजारांनी लोक थंय उत्सवाक बीन जमता. आज ते दुसरे कडेन व्हरून उत्सव तो करतलो काय कितें हो मोठो प्रश्न पडलेलो आसा. हो कल्चरल हेरिटेज ही गोंयची तरी तशी उरपाक जाय हेंवूय अशें आमी म्हणूंक सोदता. आनी ST लोकांचेर खास करून हो अन्याय जाता हो सरकारान विचारान घेवपाक जाय. ST लोकांचे आज लिव्हींग खंय तरी शेळलेलें आसा तांकां लोक जेवपाचोय प्रश्न आसा प्लस जशें म्हणटात जो गव्हर्मेंटाचो जो फंड सुद्दां आसता रिजर्व फंड दवरलेलो 2,600 कोटी वर्साचो असो प्रोविजन केल्लो आसा हो सुद्दां फंड हे लोकांक खंय तरी मेळना. व्हडले प्रोजेक्टाचेर हो फंड यूज जाता आनी ST लोकांक खंय तरी डिप्रायव केल्ले आसा. हें जावपाक जायना. म्हणजे खंय तरी ST लोक दिसता काय कितें अन्याय करप बाकी लोक सगळे स्ट्रॉंग आसा काय कितें तें दिसता. म्हणजे आमी सरकाराक सांगूंक सोदता हे लोकांक न्याय दियात आनी फुडल्यो गजाली करता आसतना विचार करून करात इतलेंच आयचे कडेन आमी सांगूंक सोदता. आतां ते काल पयर आमकां ते येयले सगळे आनी विचारले तिंका आमी तुमी कितें करतले हांगासर तर आमी नंबर घालूं येयले म्हणलें ते झाडांचेर आमी सांगलें तुमी नंबर घालनाका आमचे कोर्टां चलता तेन्ना कोर्टाचे येतकीर तुमी मागीर तुमचें कितें तें करा आनी आमच्या खंयच्यान रस्तो वयता तो आमकां दाखयात. आमकां हो रस्तो नाका देवळां वयता सगळें वयता आमचे घरांय वयता आमकां बायपास दी अशें म्हणटकीर तेणी आमकां सगळ्यांक धरून भितर वडयली. अशें ओडून तेणीच सांगलें कोणी आसतलें आमचे कोण तरी आहा तो आमदार जाल्यार आमदार आमचे मत्ता येतालो पांये पडटा नमस्कार असो म्हणून. आनी आतां आमी दीसभर पुलिशे वळवळली जाल्यार नमस्कार खंय गेलो तो आमचो आमदाराचो. आमदार पांये पडून गेलो तो दार धरून गेला आनी आतां एकूय दीस ना. आनी काल आमकां दीसभर पयर भोंवडयल्यार ह्यो फोन सुद्दां करूं ना आमचे कडेन म्हणटा फोन ना आसा तेंचे कडेन सुद्दां तेणी फोन करूं ना. म्हळ्यार हो आमदार आतां आमकां हेन फुडें कितें करतलो तो हाडटलो शेवाळी आनी आतां पळय कशें वडयलां आमकां थंय तशें वाद करतलो आमचे कडेन आनी शेवाळ हाडटलो खल्लीतलो रस्तो करतलो आमकां भायर वडयलो. खंय रावपा आमी भुरगीं बाळां घेवन आमचे कडेन येदे व्हडले घर बांदून जाता आमी कोण शेतां काम करता आनी खंय वयता तें आमी पोट भरता तरी एका तर कळना आनी कसलो आमदार हो आमकां मात सुद्दां तेणें वासपूस घेवना की फोन करूं ना बाबा ती गेल्या ती आसा काय मेली म्हणून. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. रस्त्याच्या विस्तारीकरणाक गोंयच्या जायत्या वाठारांनी विरोध जाता. विरोध केल्ल्या उपरांत प्रकल्प अडकून उरतात आनी उदरगतीत आडमेळी येतात. रस्त्याच्या रुंदीकरणांची घरां दुकानां जागो वता तांकां सरकार दुसऱ्या थंय स्थलांतरीत करता. ताका लागून लोकांनी उदरगतीच्या प्रकल्पाक विरोध करचो न्हय अशें आवाहन उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नायक हांणी केलां. खंयचोय प्रोजेक्ट करप आज आमी पळयतात पेडणे टू पोळ्या पर्यंत ज्या पद्दतीन ह्या मार्गाचे काम जाल्लें आसा खूब अडचणी आयल्यो काही लोकांनी विरोधूय केलो परंतु खंय तरी येदो व्हडलो प्रोजेक्ट करतले कोट्यावधी रुपयाचो प्रोजेक्ट करतले खंय तरी कोणाक तरी थोडोसो त्याग करचो पडटलो कदाचित आपलो गाडो आसतलो आपले घर आसतले त्या शिवाय हें पूर्ण जावना. परंतु गोंयच्या सगळ्या लोकांनी आपल्या खंय तरी थोडोसो हें कुशीन दवरून हे रस्तो करपाक मोकळीक दिली थोडोसो त्याग केलो त्या लोकांच्या मना पासून उपकार ठेयता तांकां धन्यवाद दिता. सगळे काही गोष्टी मनासारखे जात अशें ना. सरकाराचे कडेन अडचणी असतात काही स्पॉट अजूनही खंय तरी मातशे अडचणी आसात उरल्यात त्या लोकांच्या मनात काही लोकांच्या मनात तशें आमी करूं शकू ना. परंतु ताका कारणां वेगळीं आसात कारण ते करून गेले जाल्यार ताजे पेक्षा जास्त नुकसान ह्या प्रोजेक्टार आनी लोकांक जाता. म्हणून कमीत कमी नुकसान न्हयच ताची नुकसान भरपाई 4 पटीन सगळ्या ह्या सगळ्या गोष्टीचो किंवा जर कोणाकय डिस्प्लेस जाले तांकां जमीन तांकां कदाचित गरज पडल्यार तांकां घरी बी आसा जाल्यार घरी बांदून दिवपाचे प्रयत्न जे आसा ती नॅशनल हायवे आनी रोड ट्रान्सपोर्ट मिनिस्ट्री निश्चितपणे करता. सगळ्यांक कोणाची दुकानां गेल्ली तांकां परत रिहेबिलेट करपाचे प्रयत्न सगळे करता पण कोणाकय त्रास जायना. तरी आसतना काही गोष्टी ह्यो चलतात कारण हे लोकशायेन विरोध करप सुद्दां गुन्हो न्हय. विरोध निश्चितपणे करूंक जाय पण हो सगळो विरोध करतना
समाजाचे देशाचे हे हित आमकां सगळ्यांक पळोवपाची ती गरज आसा आनी परंतु हे सगळें समजून गोंयच्या लोकांनी जे काही ह्या प्रोजेक्टाक हातभार घाले तांचे तितले उपकार आमी आठयता. गोंयान येवपी पर्यटकांक कशेच लुटपाक दिवचे नात अशें विधान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलां. अतिथी देवो भव अशें आमी म्हणटात आनी आमी सदांच ह्या उतराक पळोवन गोंयचें नांव आनी गोंयची संस्कृती तिगोवन दवरुया. सध्या 11 नायट क्लब सील केल्यात. ह्या फुडें जर खंयचे नायट क्लब्स वा डान्स बार सारकिले बेकायदेशीर वेवसाय नदरेक येत जाल्यार खपोवन घेवचे नात अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान स्पश्ट केलां. आमी पळयता की डे बाय डे गोंयांत टुरिजम आनीकूय फ्लरीश जायत आसा. मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, जुवारी ब्रिज, अटल सेतू ब्रिज ह्या सगळ्यांच्या उपरांत म्हणजे आमी ज्या पद्दतीचे टुरिजम इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट केले म्हणजे आग्वाद जेल म्युझियमात कन्वर्ट केलो आनी हेज्या सारकिलो वन ऑफ द बेस्ट प्रोजेक्ट आमी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीक दिलो. आमी पळयता की हाज्या फुडें इन फ्युचर टुरिस्टीक म्हणजे मायकलान फाटल्या दिसांनी सजेशन दिलां आमकां सावंड एंड लायट शो आग्वाद फोर्टाचेर आमकां सावंड एंड लायट शो डेव्हलप करपाक जाय. इन फ्युचर आमी सावंड एंड लायट शोय बी आग्वाद फोर्टाचेर डेव्हलप करपाचो आसा. अशे वेगवेगळे टुरिस्टीक प्रोजेक्ट आमकां कोस्टल बेल्टांत हे सुरू करपाचें आसा. बट हे करताच आसतना आमी सातत्यान पळयता जे लुटपाक सोदता तांकां आमी सोडचे ना. हांवें त्या खातीरच म्हटलां म्हणजे आतां पर्यंत जे लुटपाक सोदताले भायरसून आमची संस्कृती कितें सांगता तर अतिथी देवो भव. प्रत्येकाचें आमी स्वागत करता. प्रत्येक जण जो हांगासर येता तो गोंय पळोवपाक येता, सन्स एंड सी पळोवपाक येता आनी हे टुरिजम ताका एन्जॉय करपाक जाय. तो रडत परत घरा वचपाक जायना. म्हणून तर आतां पर्यंत फक्त 11 जणांचेर कारवाय जाल्या आनीकूय लोकांचेर जावपाची आसा. आमी टॉलरेट करचे ना. म्हणून हांव सांगता की ह्याच्या फुडें गोंयचें नांव आनीकूय व्हड करपाक जाय आनी तेंच गोंयचें नांव व्हड करपा खातीर मागीर तर जावं दिवाळी, जावं क्रिसमस, जावं चवथ किंवा जावं 31 डिसेंबर हांगा जो प्रत्येक जाण येता ताका एन्जॉय करपाक आमी सगळ्यांनी म्हाका दिसता सातत्यान सगळ्यांचो साथ आसचो, सगळ्यांचो मोग आसचो. गोंयान पर्यटन केंद्र जावपाची तांक आसा. तशेंच वेगवेगळ्या नव्या उदरगतींतल्यान नवें गोंय आतां साकारपाक लागलां अशें विधान केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी व्यक्त केलां. गोंयान सी फूड निर्यात करून गोंयच्या नुस्तेमारांक बरी येणावळ मेळपाक शकता. तशेंच गोंय प्रदूषण मुक्त करपा खातीर पर्यावरण पूरक इंधनाचो उपेग करपाक जाय अशें आवाहन मंत्री गडकरी हांणी केलां. गोंयचे अपघात उणे जावपाक जाय ते खातीर रस्त्याचे विस्तारीकरणाक केंद्र सरकार गोंयांत मजत करतले अशेंय गडकरी हांणी म्हणलां. ॲक्सिडेंटमध्ये मरणाऱ्यांची संख्या खूप जास्त आहे आणि माझी त्यांना विनंती आहे की एकही ॲक्सिडेंट होणार नाही असं गोव्याला राज्य म्हणून तयार करण्याकरता आपण जरूर प्रयत्न करा. या बाबतीत आपल्याला आम्ही पूर्ण सहकार्य करू. गोव्यामधून 2 इकॉनॉमिक कॉरिडॉर जातात. एक हैदराबाद ते पणजी NH 748, पणजी ते कर्नाटक सीमेपर्यंत. पणजीपासून कर्नाटकच्या सीमेपर्यंत 69 किलोमीटर रस्ता हा 4 लेनच्या स्वरूपात बांधला जाईल. त्याची किंमत 5,200 कोटी रुपये आहे. त्यापैकी 19 किलोमीटर बांधून पूर्ण झालेला आहे. पण यात फॉरेस्ट आणि एन्व्हायरमेंटच्या अडचणी लक्षात घेता मुख्यमंत्र्यांनी आणि फॉरेस्ट मंत्र्यांनी विशेष लक्ष घालून हे प्रपोजलच्या अडचणी सगळ्या दिल्लीला जर पाठवल्या तर मी भूपेंद्र यादवांना विनंती करून नक्की ह्या सगळ्या गोष्टी क्लिअर करून घेईल. गोवा हे देशातल्या टुरिझमच्या दृष्टीने आकर्षणाचं केंद्र आहे आणि म्हणून मी नेहमी गोव्यात आलो की सांगतो की गोव्यातला प्रदूषणापासून मुक्त केलं पाहिजे. आम्ही ट्रान्सपोर्ट मंत्री म्हणून इलेक्ट्रिक बसेस, इलेक्ट्रिक स्कूटर, इलेक्ट्रिक कार, आता टोयोटोची इनोव्हा फ्लेक्स इंजिनवर म्हणजे 100% इथेनॉलवर चालणारी मी वापरतो. हायड्रोजनवर चालणारी गाडी वापरतो. त्या गाडीचं नाव आहे मिराई. मिराई म्हणजे भविष्य. पाण्यातून हायड्रोजन तयार होतो आणि त्याच्यावर आता गाड्या चालणार आहे आणि प्रदूषण होणार नाही आहे. माझी एक विनंती आहे की गोव्याला प्रदूषणापासून मुक्त करण्याकरता जेवढे जास्त टुरिस्ट येतील तेवढ्या टॅक्सी आणि बसेस येतील आणि या सगळ्या डिझेलवर आल्या तर गोव्यामध्ये अजून प्रदूषण वाढेल. आणि म्हणून इलेक्ट्रिक, इथेनॉल, मिथेनॉल, बायोडिझेल, बायो LNG, बायो CNG आणि हायड्रोजन. आणि आता आम्ही दिल्ली ते जयपूर एक ट्रॉली बस सुरू करतो इलेक्ट्रिकवरची. आणि म्हणून माझी आपल्याला विनंती आहे की नवीन टेक्नॉलॉजीचा उपयोग करून विशेषतः गोव्यामध्ये जे टॅक्सी चालवतात त्यांना चालक मालक करून त्यांना इलेक्ट्रिक टॅक्सी घेण्याकरता काही योजना तयार करता आली
आणि या डिझेल पेट्रोलच्या गाड्या जर इलेक्ट्रिकवर कन्वर्ट झाल्या, फ्लेक्स इंजिनवर कन्वर्ट झाल्या, तर गोव्याला प्रदूषणापासून नक्की मुक्ती मिळेल. महाराष्ट्रामध्ये आम्ही गोड्या पाण्यातले झिंगे आणि खाऱ्या पाण्यातले झिंगे याच्यावर विशेष रूपाने काम सुरू केलेलं आहे. आणि आता राजस्थानमध्ये एका अमेरिकेमध्ये असणाऱ्या भारतीय माणसाने इन्व्हेस्टमेंट करून 2,500 कोटी रुपयाचे प्रॉन्स एक्सपोर्ट केले. माझी विनंती आहे की फिशिंग हे टुरिझम इतकंच महत्त्वाचं खातं आहे आणि म्हणून येणाऱ्या काळामध्ये खाऱ्या पाण्यात आणि गोड्या पाण्यातले प्रॉन्स तयार करून जगाच्या कानाकोपऱ्यात जर गोव्यातून हे सी फूड एक्सपोर्ट झालं तर डॉलरमध्ये इन्कम मिळून इथले मच्छीमार जे आहेत ते समृद्ध आणि संपन्न झाल्याशिवाय राहणार नाही. गोवाचं पोटेन्शियल मी जवळून बघितलं. त्यावेळी मुंबईमध्ये मी 55 उड्डाणपूल बांधले, वरळी बांद्रा बांधला, मुंबई पुणे हायवे बांधला. तेव्हा मी नेहमी म्हणायचो की गोव्यामध्ये मुंबईसारखंच पोटेन्शियल आहे. मुंबई आज देशाचं आर्थिक कॅपिटल आहे आणि म्हणून येणाऱ्या काळामध्ये गोवा हे भारतातलं पर्यटन कॅपिटल, जगाच्या आकर्षणाचं असणारं हे गोवा भारतीयांचंच नाही तर जगातल्या टुरिस्टच्या आकर्षणाचं केंद्र बनू शकतं. त्याकरता इंटरनॅशनल कन्व्हेन्शन सेंटर, त्याचबरोबर टुरिझम करता असणाऱ्या सगळ्या व्यवस्था याच्या नीट योजना प्लॅनिंग करून जर आता ज्या जागा आपण नवीन रोड बांधणार आहेत त्या भागात जर तयार केल्या तर समृद्ध, संपन्न आणि विकसनशील गोव्याचं स्वप्न पूर्ण होईल. किल्लपाल पंचायतीन फाटल्या 15 वर्सां सावन सुरू आशिल्लो घरपट्टीचो घोटाळो उक्ताडार हाडपाकूच हांव सरपंच जाल्लो. आपणे हे प्रकरण उक्ताडार हाडलें, म्हजें काम जालें आनी म्हणूनच आपणे सरपंच पदाचो आतां राजिनामो दिला, अशी माहिती किल्लपाल दाबाळ पंचायतीचो आदलो सरपंच दामोदर बांदेकर हांणी दिल्या. जाल्यार दुसरे वटेन राजकीय दबावाक लागून बांदेकार हांकां सरपंच पदाचो राजिनामो दिवचो पडला असो दुबाव व्यक्त जाला. काय ना, हांव त्याच घोटाळा काडपाक लागून सरपंच जाल्लो. काम जालें, दिलो राजिनामो, जालो. आमळा जो घोटाळा जाल्लो तो खबर आशिल्ली तुका? आरटीआय ती मागलेली, पयलीं आयडिया मागलेली तेका लागून तुवें घोटाळो वयर काडलो. ओके, की राजकीय घडामोडी बी की जावपाची शक्यता आसा अशी आयकूं येता. कश्यो राजकीय घडामोडी म्हळ्यार कितें बाबा घोटाळो तेणी केलो म्हणून तुका सरपंच पदावेल्यान पांयउतार बी करपाक पडलें? ना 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 ना, वयल्यान हांवें आमदाराक विनंती केली, म्हाका नाका तें, कळ्ळें का? ओके, म्हणून अशें. आनी म्हणून तूं राजिनामो जालो? अजिबात काय ना, म्हागेलें काम जालें. तुका फक्त हे घोटाळो उघड करपाचो आशिल्लें, घोटाळो उघड केले आनी कितें कोणाचे कारकिर्दी जाल्ली हाड मरे, हे आमगेले आतां म्हणटा ते कितें तेंचेच कारकिर्दी जाल्ली सगळो घोटाळो. पदाक मरे हे दिवपा जाय, कितें टायम दिवपा जाय, तो म्हाजे कडेन ना सद्याक. म्हाका कामां पुती हांव बिजी आसा, वैयक्तीक कामा खातीर तुवें कितें आसा ते खुर्चेचेर अन्याय करपा जायना कसो, लोकांक त्रास जावपा जायना. जावपा दिवना रे, 5 म्हयने जाले म्हणून कोणाची कंप्लेन आसपाना म्हणजे. कितें अशें सर घोटाळ्याचें मुख्य कारण कितें आसलेलें? मुख्य कारण म्हणजे कोणाचें नियंत्रण ना, फक्त तोंडान उलोवप मरे आनी कार्यवाही काय करप ना तेजेर. तूं बूक छापता, आमचो स्टॅम्प वापरता आनी ते सगळ्यान पळोवन गिरावप. गरज दिसता तुका सांग, पण तर खंय तरी ब्रेक लावपा जाय. आतां तुवें सांगलेलें की बिडो आपूण ह्या संदर्भात तक्रार करतलो, तुवें आतां रिटर्न कितें कंप्लेन केली? ना, रिटर्न करूना, रिटर्न ते मिटिंगेक धरतले, मिटिंगेक. बिडो कडेन कंप्लेन केल्या तुवें? व्हिडिओ कडेन ओवरऑल बेश्टी रिटर्न करूना. रिटर्न करपाची काय ना, ते आतां मंथली मिटींग जातली आमची पळय न्ही, नायटली मिटींग, त्या मिटिंगेक धरतले कितें करपा तें. फोर्टनायट मिटिंगेक थरतले हय. आनी त्या मिटिंगेक समज दिवपाचें जाल्यार दितले, ना जाल्यार ना? तेंचे वीश न्ही, मेजॉरिटीचे वीश. हांव म्हणटलोच ते दिवपाचें म्हणून. घोटाळो नेमको कोणी केलो तो खबर ना. आनी एक मनशाक न्ही तेका हांव ग्रुपूच वावरता आनी खूब वर्सां जालीं तेका. 10 म्हणटा 15 वर्स तरी जाले अशें चालू आसलें. कितलेशे लाखोचो घोटाळो आसा? लाखाचे. वेर्णा बिर्ला वाठारांत आशिल्लो रोड वेट ब्रिज वजन माप खात्यान बंद उडयला. हो पूल सारखे माप घेनाशिल्ल्याची कागाळ आयल्या उपरांत वजन माप खात्यान ही कारवाय केल्ल्याचें कळटा. ही कारवाय शेनवारा सकाळी जाल्या. कंज्युमर कंप्लेंट येयल्ली रिगार्डींग सेल ऑफ सँड. घर बांदपाक रेंव बीन विकता पळय
कंप्लेंट येयल्ली की हांगा तांकां रेंव तुळी हांगा वेटान विकताले आनी तांकां वेटेज फरक येतालो. एकदां ते 8 टन दाखयतालो, एकदां 6 टन दाखयतालो. सो आमी हांगा इन्स्पेक्शनाक येयले तेन्ना आमकां हांगा एक क्लिपींग मेळ्ळें विकतात ते, आनी आमी हांगा वेट घालून केन्ना चॅक केलो तेन्ना आमकां इरेटीक डिलिव्हरी सापडली. आमी हांगा थोडे वेट घालून चॅक केल्ले तर सारको वेट दाखयनाशिल्लो, कमी वेट दाखयतालो आनी तो वेब्रेजीस ड्यू आशिल्लो. सो आतां फुडलें एक्शन कितें आशिल्लें? फुडलें एक्शन आमी तांकां कॉरस्पॉन्डन्स करतले आनी बाकी सगळी कोण तो कळ्ळा तुमकां हांगा कोण हें करतालो तो? वेब्री तेंचोच मेटा स्ट्रिपाचो वेब्री म्हळ्यार वर्मा सर लॉजिस्टीक एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रायवेट लिमिटेड तेणी कोणाक चलोवपाक दिल्लो वेब्रीचो. ओके. सो कितें ताका फायन चलन अशें कितें आसता? तांकां आतां इन्वेस्टिगेशन जावन आमी केस फॉरवर्ड करतली आनी फायन पडटली. सो तुमी कितें मॅसेज दिवंक सोदता हेजे धरल्या उपरांत? न्ही आमी तुमकां सगळ्याक कितें सांगपाक सोदता की तुमी कितें घेता ते वेट सारके चॅक करून घे. समज तुमी फीश मार्केटान गेले, वेजिटेबल मार्केटान गेले, जाल्यार सुपर मार्केटान गेले, व्हडल्या मॉलान गेले, तुमी कितें आयटम घेता तेजो वेट चॅक करा. लंच टायम बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिधा कुंकळकार तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.